आयज एक मम्मा आयली, ती आमच्या ग्रुपान आसा, विनिंग ग्रुपान, आनी म्हाका विचारपाली, दोतोर सगळीं ती विनिंग ग्रुपांतली मॉम्स आसात न्हू, ती कितले कितले खावपाक दितात आनी देड देड वर्साच्या भुरग्याक कितले प्लेटीन खावपाक दितात. इज इट रियली पॉसिबल? हांवें ताका म्हणलें, तुवें 6 म्हयन्याचो जो मॉड्यूल आशिल्लो तो सारको फॉलो केलो काय? ती म्हणली, ना दोतोर, खूब डिफिकल्ट जाता, टायमूय मेळना. ओके, सो नंबर 1 रिजन, तुमचे भुरगे 1.5 वर्साचे जातकीर नॉर्मल मनसा भशेन कित्याक खायना, ताका प्युरी मिक्सर कित्याक लागता? कारण 6 म्हयने आनी 7 म्हयने हे 2 म्हयने आसतात जेन्ना तुमी सगळ्यान चड स्ट्रेस दिवपाक जाय जेवणाक. ते बेबी खायच ना, कितें दिल्लें खायत ना, चमचो हातीन धरत ना, जेवणाक हात घालत ना, तोंडान हात घालत ना. ही नेगेटीव थिंकींग करनाकात. स्टे पॉझिटिव्ह, आणि पयली 2 म्हयने जर तुमी कश्ट घेतले न्हू,